तुझे बगोन म्हाका जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोन म्हाका जिवीत ना बोल जेजू आनी मार्कूचें शुभ वर्तमान. त्याच दिसा सांज जातूच जेजून शिसांक सांगलें, पोलतोडी या. आनी त्या लोकांक सोडून ताका आसलो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकूय होडी आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडे उदकान बरोसोर ल्हारां होड्याचेर फुट्टालीं. आनी तो वाऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुची, आमी बुडटा. तें तुका कांयच पडूंक ना? उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जोबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचे आयकतात. देवाचें उतर हें.